हे ब्रिजाक लायिल्ले सबस्टँडर्ड रेलिंग कशें सुटून पडलां, कशें कळमेलां, कशी वाट लागली ती पळयात. आनी जेन्ना इन गोवाचेर हो न्यूज आयलो की तांणी हांगा डेंजर म्हण आतां फुटपाथ बंद करून दवरिल्लो आसा, हांगच्यान वचनाका म्हण. आनीक हातूंतल्यान आतां ल्हान भुरगो कोणी वता जाल्यार वयल्यान सकयल पडटा आशिल्लो. इन गोवाचेर न्यूज करतरी खंय तरी ऑथॉरिटीक जाग आयल्या आनीक आतां फुल्ल फुटपाथ हो आसा हो ब्लॉक केल्ल्या कारणान लोकांनी अजाप व्यक्त केला की 5 ते 6 वर्सां भितर अशी परिस्थिती जाल्यार आमकां डेव्हलपमेंट नाका. आनी जर तुमी डेव्हलपमेंट करतात जाल्यार कमी डेव्हलपमेंट करात, पूण डेव्हलपमेंट केल्लो वेवस्थीत करात म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करपाक लागल्या. माशें टू काणकोण हो मनोहर पर्रीकर बायपास रोड हो सुरू जाल्यार जवळ जवळ 5 ते 6 वर्सां जालीं. जेन्ना ब्रिजाचें उद्घाटन जालें तेन्ना लोकांनी बोवाळ केल्लो की सायडीच्यान जे फुटपाथार रेलिंग लायलां हे सबस्टँडर्ड लायलां म्हण. फुटपाथ करपाचें कारण कित्याक उरता की लोक सुरक्षीत वचचे म्हण. आयज तुमी पळयतात गोंयांत डे बाय डे 1 किंवा 2 मनीस मरताच. हे मोरचे न्ही, हे सुरक्षीत वचचे म्हण सायडीच्यान रेलिंग लायिल्लें. आनी जेन्ना फुटपाथार सायडीच्यान रेलिंग लायिल्लें तेन्नाच लोक बोवाळ करूंक लागिल्ले की हे रेलिंग लायलां, हे सबस्टँडर्ड लायलां म्हण. त्याच वेळार सदाशिवगड कारवार हांगचे ब्रिजाचें उद्घाटन जाल्लें, पूण थंय मोठे पायप GI पायप घालून तांणी फुटपाथाचेर संरक्षण बांदिल्लें. जाल्यार हांगा संरक्षणा खातीर जे रेलिंग लायिल्लें तें सबस्टँडर्ड पत्र्याचें लायिल्लें. आनी आतां तें 1 वर्सा भितर कळमेळपाक लागिल्लें आनी आतां ताचें प्रमाण मोठ्या प्रमाणान वाडिल्ल्यान लोकांनी आतां नाराजी व्यक्त केल्या आनी त्या भायर भीती व्यक्त केल्या. आमी इन गोवाचेर हो न्यूज 2-3 फावटी दाखयलो आनी ताचो पावरफूल इम्पॅक्ट पडिल्ल्यान आयज कोणे तरी हांगा बॅरिकेड्स लावन दवरले आसात आनीक डेंजर म्हण मदीं टेपी लावन दवरिल्ले आसात. म्हणटरी आयज कोणाक तरी खबर आसा, ऑथॉरिटीक खबर आसा की हांगच्यान वचप आतां डेंजर जाला म्हण. हांगच्यान वता तेन्ना कोणी वयल्यान सकयल उडपाक शकता, कारण हांगा जे रेलिंग लायलां तें आतां तुटून पडपाक लागलां, कळमेलां सगळें. आनीक ताका लागून आतां लोक सरकारा कडेन मागतात की तुमी डेव्हलपमेंट भरपूर करतात पूण डेव्हलपमेंटाची क्वॉलिटी आसा ती क्वॉलिटी सारकी उरना म्हण. फाल्यां जर हे गव्हर्नमेंट ना आनी दुसरें गव्हर्नमेंट आयलें जाल्यार ते गव्हर्नमेंट जे नवीन येता तो होच मुद्दो काडटलो की गोंयांत डेव्हलपमेंट भरपूर जालो पूण क्वॉलिटी जालो ना आनी हांगा बोट दाखयतले. आनी येता त्या 27 होच इश्यू व्हडलो जावंक शकता अशें आतां ऑपोजिशन उलयतात, पब्लीक उलयतात. ताका लागून जातले बेगीन हे रेलिंग काडचें आनी परत लावचें. पूण हे कोणा कडच्यान लावन घेवचें तर ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान सबस्टँडर्ड काम केलां ताचे कडेन लावन घेवचें. तर सरकारान आपल्या तिजोरींतले पयशे काडून लावचे न्ही, कारण हे पब्लिकेन भरिल्ले टॅक्साचे पयशे सबस्टँडर्ड काम करतात, कोण तरी खावन वतात आनी परतून रिपेरिंगाच्या नांवान किंवा चेंज करपाच्या नांवान पब्लिकेच्या टॅक्सांतले पयशे भरिल्ले ते पयशे काडून परत दुरुस्ती करतात. तें करचें न्ही. ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान गलती केल्या आनी जो इंजिनियर हांगा आशिल्लो ताणें हांगा नजरअंदाज केला त्या कॉन्ट्रॅक्टराचे त्या इंजिनियराचे कारवाय करची म्हूण पब्लीक मागता. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गोंयकार, काणकोण.